नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी विद्यार्थ्यांक डिजिटल युगांत उपलब्ध आशिल्ल्या प्रचंड शिक्षण संसाधनांचो वापर करपाचें आवाहन केलां. जीएसटी परिशदेची 56वी बसका नवी दिल्लींत जाली. परिशदेंत भारताच्या मुखावेल्या पिळगे खातीर जीएसटी सुदारणांचेर चर्चा जाली. उत्तर भारतांत सतत पावस पडत आसा. खुबशीं राज्यां आनी रस्ते उदका पोंदा गेल्यात. 2025 वर्साची संवसारीक मुष्टियुध्द सर्त आयज इंग्लंडांतल्या लिव्हरपूलांत सुरू जाता. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी विद्यार्थ्यांक डिजिटल युगांत उपलब्ध आशिल्ल्या प्रचंड शिक्षण संसाधनांचो वापर करपाचें आवाहन केलां. तिरुवरूर हांगा केंद्रीय विद्यापीठाच्या दिक्षांत समारंभात उलयतना राष्ट्रपतीन म्हळें की देशांतले उद्देग 4.0क सज्ज आसात, जंय विद्यार्थ्यांक तांचो चडांत चड फायदो घेवंक मेळटलो. आदले राष्ट्रपती डॉ. राधाकृष्णन हांचें उदाहरण दितना तांणी म्हळें की शिक्षणाचें म्हत्व शिकत रावप आनी ज्ञान आनी शाणेपण विकसीत करप आसा. तांणी विद्यार्थ्यांक नवीन शिक्षण धोरण परत सोदपाक सांगलें आनी गतिमान पद्दतीन समाजाच्या विकासांत ताचें योगदान दिवपाचें आवाहन केलें. शिक्षक म्हणून केल्ल्या तांच्या कामाची याद करून दितना राष्ट्रपतीन म्हळें की एकदां शिक्षक तो कायमचो शिक्षक. आयचे तरणाटे अमृत काळात राज्य करतले हाची खात्री दिवन राष्ट्रपतीन म्हळें की ते राष्ट्राचे फुडार आसात आनी तांकां तांच्या भोंवतणच्या लोकांच्या गरजां बद्दल संवेदनशील रावपाची गरज आसा. जीएसटी परिशदेची 56वी बसका नवी दिल्लींत जाली. परिशदेंत भारताच्या मुखावेल्या पिळगे खातीर जीएसटी सुदारणांचेर चर्चा जाली. जातूंत कर दरांचें सुसूत्रीकरण आनी अनुपालनाचें सोंपेकरण आस्पावता. केंद्रीय अर्थ राज्यमंत्री पंकज चौधरी दिल्ली, गोवा, हरियाणा, जम्मू आनी काश्मीर, मेघालय आनी ओडिशाचे मुख्यमंत्री बसकेक हजर आशिल्ले. अरुणाचल प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश आनी तेलंगणाचे उपमुख्यमंत्री, मणिपुराचे राज्यपाल आनी खुबशीं राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांचे अर्थमंत्री ह्या बसकेक उपस्थित आशिल्ले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी फाटल्या म्हयन्यांत स्वातंत्र्य दिसाच्या उलोवपांत वस्तू आनी सेवा कराक लागून देशाक कसो फायदो जाला हाचेर उजवाड घाल्लो. मोदींनी जीएसटी अंतर्गत मुखावेल्या पिळगेच्या सुदारणांचें म्हत्व अधोरेखीत केलें, जाका लागून सामान्य मनीस, शेतकार, मध्यमवर्गीय आनी एमएसएमईंक थाकाय मेळटली. ही जीएसटी सुदारणा दिवाळीक सादर करतले, जाका लागून आवश्यक वस्तूवेलो कर कमी जातलो आनी स्थानीक विक्रेते आनी ग्राहकांक थाकाय मेळटली, अशें प्रधानमंत्र्यान म्हणिल्लें. 8 साल से हमने जीएसटी का बहुत बड़ा रिफॉर्म किया, पूरे देश में टैक्स के बर्डन को कम किया और 8 साल के बाद समय की मांग है कि हम एक बार उसको रिव्यू करें. हमने एक हाई पावर कमेटी को बिठा करके रिव्यू शुरू किया, राज्यों से भी विचार विमर्श किया. हम नेक्स्ट जनरेशन जीएसटी रिफॉर्म्स लेकर के आ रहे हैं. ये दिवाली के अंदर आपके लिए तोहफा बन जाएंगे. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी जाहीर केल्ल्या जीएसटीत फुडल्या पिळगेंतल्या सुदारणांची तोखणाय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केली. मोदी हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत जीएसटीचे दर उणो करपाचो निर्णय सरकारान घेतला, जाका लागून सामान्य मनीस, शेतकार, एमएसएमई, मध्यमवर्गीय, बायल आनी तरणाट्यांक फायदो जातलो अशें म्हळें. तशेंच जीएसटी दर सुसूत्रीकरण आनी प्रक्रिया सुदारणा करपा खातीर सरकारान सविस्तर प्रस्ताव तयार करून जीवनमान सुलभ करपा खातीर तयार केला अशें सांगलें. ह्या सुदारणाक लागून सगळ्यांक, खासा करून ल्हान वेपाऱ्यांक आनी वेवसाय करपी वेवसायिकांक सुलभताय सुनिश्चित जातली हाचेर तांणी भर दिला. हे विशीं उलयतना अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी म्हळें की सामान्य मनीस आनी मध्यमवर्गीय वस्तूंचेर जीएसटी 18% वयल्यान वा 12% वयल्यान 5% उणो केला. केंसांचें तेल, टॉयलेट शाबू, शाबू बार, शॅम्पू, टूथब्रश, टूथपेस्ट, सायकल, टेबलवेअर, रांदचे कुडीचीं आयदनां आनी हेर घरगुती वस्तूंक आतां फक्त 5% जीएसटी आसतलो. अति उंच तापमानाचें दूद, पनीराचेर जीएसटी 5% वयल्यान 0 केला. तशेंच नमकीन, भुजिया, सॉस, पास्ता, इन्स्टंट नूडल्स, चॉकलेट, कॉफी, प्रिझर्वड मीठ, कॉर्नफ्लेक्स, लोणी, तूप ह्या खाणा जेवणाच्या वस्तूंचेर जीएसटी 12% वयल्यान वा 18% वयल्यान 5% उणो केला अशें सीतारामन हांणी सांगलें. वातानुकूलन मशीन, 32 इंचा वयले टेलिव्हिजन, सगळ्या प्रकारचे टीव्ही, डिशवॉशर, ल्हान गाडयो, मोटरसायकल ह्या सारक्या वस्तूंचेर जीएसटी स्लॅब 28% वयल्यान 18% मेरेन उणो केला. कामगार केंद्रीत उद्देगांक व्हड तेंको मेळ्ळा जाल्यार ह्या निर्णयाचो शेतकार आनी शेतकी क्षेत्राकूय फायदो जातलो. सगळ्या शेतकी उपकरणांचेर जीएसटी 12% वयल्यान 5% उणो केला अशें ताणें सांगलें. अर्थमंत्र्यान फुडें जाहीर केलें की 33 जीवनरक्षक वखदां आनी हेर वखदां वयलो जीएसटी 12% वयल्यान 0 मेरेन केला आनी कॅन्सर, दुर्मीळ दुयेंस आनी हेर गंभीर दुयेंसाचेर उपचार करपा खातीर वापरपी 3 जीवरक्षक वखदांचो जीएसटी 5% वयल्यान 0 करतले. हेर सगळ्या वखदांचो जीएसटी 12% वयल्यान 5% उणो केला. वैजकीय, शस्त्रक्रिया, दंत वा पशुवैजकी हेतू खातीर वा भौतीक आनी रसायनीक विश्लेशणा खातीर वापरिल्ल्या वेगवेगळ्या वैजकी उपकरणां आनी उपकरणांचेर जीएसटी 18% वयल्यान 5% मेरेन उणो केला. विमो सामान्य मनशाक परवडपी करप आनी देशांत विमो कव्हरेज वाडोवप हो ह्या निर्णयाचो हेत आसा अशें सीतारामन हांणी सांगलें. हे सगळे बदल ह्या म्हयन्याच्या 22 तारखेसान म्हळ्यार नवरात्रेच्या पयल्या दिसा सावन लागू जातले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात
सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोकणी प्रादेशिक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लीत सिंगापुराचे प्रधानमंत्री लॉरेन्स वॉंग हांका मेळून दोन्ही देशांमदल्या घटमूट आनी बहुआयामी सहकार्याचो नियाळ घेतले. ह्या बसके वेळार सिंगापूरचे प्रधानमंत्री द्रौपदी मुर्मू हांची भेट घेतले आनी प्रधानमंत्री वॉंग हांची ही भेट भारत सिंगापुराच्या राजनैतीक संबंदाच्या 60व्या वर्धापन दिसा निमित्त आसा आनी ही भागीदारी आनी घटमूट करपाची दोन्ही देशांची वचनबद्धतेची पुष्टी करता अशें परराष्ट्र मंत्रालयान म्हळां. भारत जर्मनी सहकार्या वांगडा युरोपियन युनियना कडेन आशिल्ल्या संबंदा विशीं उलयतना परराष्ट्र मंत्री एस जयशंकर हांणी सांगलें की तांणी क्षेत्रीय आनी जागतीक तशेंच हेर साबार मुद्द्यांचेर चर्चा केली. I've just completed a very productive discussion on India-Germany cooperation, on our relationship with the European Union, and we have exchanged views on regional, global, and multilateral issues. We've had detailed discussions on various aspects of our ties. This includes our political cooperation, security and defense, economic relations, research and future technologies, climate and energy, as well as education, skilling, mobility, and people-to-people exchanges. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षतेखाला केंद्रीय मंत्रिमंडळान देशाच्या म्हत्वाच्या खनिजांचे दुय्यम स्रोतापासून पृथक्करण आनी उत्पादन करपाक तशेंच पुनर्वतन क्षमता विकसीत करपाक 1500 कोटी रुपयांच्या प्रोत्साहन येवजणेक मंजुरी दिल्या. ही योजना राष्ट्रीय म्हत्वाच्या खनिज अभियानाचो एक भाग आसा, जाचो उद्देश म्हत्वाच्या खनिजांची देशांतर्गत क्षमता निर्माण करप आनी पुरवण साखळी लवचिकता निर्माण करप ही आसा. केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान आनी केंद्रीय बायलां आनी बालविकास मंत्री अन्नपूर्णा देवी हांणी नवी दिल्लीत विज्ञान भवनात अंगणवाडी केंद्रांचे शाळा वांगडा मार्गदर्शक तत्वां लॉन्च केली. प्रधान हांणी म्हळें की हे पावल प्रत्येक आवय आनी भुरग्यांची पुराय जतनाय सुनिश्चित करतले आनी राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020च्या अनुशंगान शिक्षणाची बुन्याद घटमूट करतले. तांणी भुरग्यांचे जिणेंत पयलो शिक्षक म्हणून अंगणवाडी कर्मचाऱ्यांच्या भुमिकेचेर भर दिलो आनी भारतीय भाशा शिकयतना AI आनी तंत्रज्ञानाचो वापर करपाचेर भर दिलो. तांणी अशें सांगलें की मार्गदर्शक तत्वां आंगणवाडींतल्या शाळांनी भुरग्यांचे सुरळीत संक्रमण, भलायकी आनी पोशण तशेंच प्राथमीक शिक्षणांत उच्च धारणा हाचेर लक्ष केंद्रीत करता. केंद्रीय लोकसेवा आयोगाचे अध्यक्ष डॉ. अजय कुमार हांणी घोशणा केल्या की UPSC आनी राज्य लोकसेवा आयोगाच्या सर्वोत्तम पद्दतीचो संग्रह म्हणून UPSC एक उत्कृश्टता केंद्र स्थापन करतले. 27 राज्य लोकसेवा आयोगाच्या अध्यक्ष आनी सदस्या वांगडा जाल्ल्या व्हर्च्युअल बसकेंत तांणी ही घोशणा केली. डॉ. कुमार हांणी म्हळें की प्रस्तावित उत्कृश्टता केंद्र हे SOP, नवोपक्रम आनी शिक्षणाचे ज्ञान केंद्र म्हणून काम करतले. उत्तर भारतांत सतत पावस पडत आसा. खुबशीं राज्यां आनी रस्ते उदकापोंदा गेल्यात. हुंवार सतर्कता आनी व्हड प्रमाणांत विनाशाच्या संकटांत ती सांपडल्यात. जम्मू आनी काश्मीर, हिमाचल प्रदेश आनी उत्तराखंडांत फाटल्या कांय दिसांनी ढगफुटीन खुबश्या सुवातांनी अचानक आयिल्ल्या हुंवारान कितलेशेच जाण मेले तर कितलेशेच जाण बेपत्ता आसात. पंजाबांतली परिस्थिती गंभीर आसा कारण हजारांनी लोक बेपत्ता आसात आनी राज्यांत हालींच्या इतिहासांतलो सगळ्यांत भयानक हुंवार आयला. फुडले 3 दीस गुजरातात आनी फाल्यां मेरेन अस्तंत मध्य प्रदेशांत व्हड ते सामको दडकानी पावस पडपाची शिटकावणी भारतीय हवामान खात्यान दिल्या. विदर्भ, छत्तीसगड आनी ओडिशा तशेंच उदेंत राजस्थान, कोकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र आनी अस्तंत मध्य प्रदेशांत व्हड ते सामको दडकानी पावस पडपा खातीर हवामान खात्यान ऑरेंज अलर्ट जारी केला. दक्षिण आंतरराष्ट्रीय कर्नाटक आनी तेलंगणातूय कांय सुवातींनी गडगड आनी वादळ जावपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. 2025 वर्साची संवसारीक मुष्टियुध्द सर्त आयज इंग्लंडांतल्या लिव्हरपूलांत सुरू जाता. भारत चॅम्पियनशिपाच्या पयल्या आवृत्तींत 20 वांगड्याचो बळिश्ट पंगड खेळटलो. 2 फावटी संवसारीक विजेती निखत झरीन आनी टोकियो ऑलिंपीक कांस्य पदक विजेती लवलिना बोर्गोहेन एका वर्सा परस चड काळा उपरांत आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार परत येवपाचे आसात. जुलयात जाल्ल्या विश्वचषकांत रुप्या पदक जिखपी 2 फावटी आशियाई चॅम्पियन जाल्ली दिग्गज पुजा राणी हांचे वांगडा ही तिवूय बायलांचो अणभवी पंगड. भारतीय दादल्याचो मुष्टियुध्द पंगडाचे फुडारपण सुमित कुंडू करता जाल्यार 2021 वर्साचो संवसारीक युवा चॅम्पियन सचिन सिवाच आनी हर्षद चौधरी आसात. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी विद्यार्थ्यांक डिजिटल युगांत उपलब्ध आशिल्ल्या प्रचंड शिक्षण संसाधनांचो वापर करपाचें आवाहन केलां. GST परिशदेची 56वी बसका नवी दिल्लीत जाली. उत्तर भारतांत सतत पावस पडटा. खुबशीं राज्यां आनी रस्ते उदकापोंदा गेल्यात. 2025 वर्साची संवसारीक मुष्टियुध्द सर्त आयज इंग्लंडांतल्या लिव्हरपूलांत सुरू जाता. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो ऐकात सांजेच्या 6:30 नमस्कार.